मंदिर जय गुरु कैलास टेकडी गुट्टदपुर मठम मనంత दर्शन केले दांतो मंदिर చూడట్ कम से कम 2 किलोमीटर मनाते गिटल कुट्ट कुट्ट वरवले मनाते बढ़िया गुट्टा मनता हुड 1 किलोमीटर वातंते मा भजन मंडली మొత్తం हटाई माता बंडी तरगोकी डब्बल वातरी मग माग सांगा गुट्ट तोरण वातरी तब 1 किलोमीटर वातरते पटपटाते मा शंकर महादेव गिरे दारी कुसरी अट्टा पाता మా గిన్నెదరి భజన డిండి నేను దర్శనం సాక్షి ఏమంటుంటే అబ్బా కిలోమీటర్న్నర చెప్తాం ಮಾಡಿ ತೆರಕ್ನ ಪಿತ್ತಪ್ಪಂತ ಪರೇಶಾನ್ ಕಥ ಮಾಮಾಕ ದರ್ಶನ ಆದೇಮಂತ మర్రా మాత్రం కొద్ది పెరసాల్సిన కూడా ಕೇಳ ಮಾವ ಕವಾಲ ಕೇಳತ್ ಮಂಡಿ ಮಂತ ಕೂಡ ಆಗ ರೋಡ್ ಮಂತ ಈ ರೋಡ್ ಜಿಲ್ಲ ಸರಿ ಮೈತಾ ಮೊತ್ತಂ ಸೇಮ್ ಟು ಸೇಮ್ ಕೇಳ ಮಾತ್ರ ಬಡಿಯಮ್ಮಂತ ಕಿಲೋಮೀಟರ್ 50 ಅಂತ ಬರ್ತದೆ ನೀವು ಸಸಿಲ್ಲ ಕೇಳ ಮೊತ್ತಂ ಕೈಯೂರು ಜೋನಕೇಸಲ ಬೆದ್ದಕು ತುಮ್ರಿ ತಪ್ಪ ಬತ್ತಂಗಿಸಿಲೆ ತೇಕಾಂತ ಬೇಗ ದಿಸರಂಸಿಲೆ ಮಾವು ಸಕಂ ಭಜನ ಮಂಡಳಿ ಭಜನ ಆಡ್ತಾರೆ ಪೊಟ್ಪುಡಾಸೆ ವರ್ಷ ಏಮಂತಾರು ಇಗ್ಗು ತೇಕ ಮರ ಪುಟ್ಟ ನಾಗ ಅದು गी कीड़ी गोड़ी वाले शेखर वाटन रे अच्छु ओ अक्का अरकना डारे लारता है ओ मावरू साउंड बाक्स लेकर होते पजारतर और अरक शेखर दाल टाड़ी उड़ा सेवा से मन पजट रो रे अंदर वेरे माव साउंड बाक्स राजा जामड़तारू वेरे रेला माटी तवागल शेखर सारी वेरे पुटपुड़ा से गुट्टा बारा अंतरते अट्टे माता हुड़ा आया परतरी जुमा गिनदारी भजन मंडल ता बाइक परेशान चलो चलो दरड निम वैन वाती रे मंडल हुड़टी पटपड़ातरी करंग होतर निम वेले पड़नोनी माटी तवातोनी अजुलक मानवीड पे बारे वाइनर रे आंटी टू मत चोल्टर वांतरन जटा हवाई की बाण वांटी टू चलो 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 तेरे कम से कम 2 किलोमीटर वर्ता हूँ
चोपर म्हणता थोडं मोठं मग भजन दिन डाटे मात हा दाकड दाकड सोने तांगा टेंगरी तांगुट नगर मंदन मेरे आगम पलाने मक्कान ते मोटे के पेन को मखने वाते करे गरीब लाइन मक्कान ते नहीं ಹೀಗೆ आज के एक प्रश्न काय आणि तेरे इन तेरे इनोरते बता मिगेन मानते जावे मला नोरगुम सेगिन ताळोस मला आणि म्हणता यायला काय बती म्हणता येईल मस्त बोर ते वर राणे की तर बरे ಅದು ಮಾವಿನ ಮಕ್ಕಳ ಸೋಣ ತಗಟ್ಟಿ सोने मानते तो बरे तो कोरेन मुन ब्यास उलकुन के तो पालवीना ताळोस नहीं यार अर्थ बरे ए तेरे पत्ता ही बाते पुडतील ते तो बरे वेंत यार अर्थ ये फिकर को ही आता भूती जिल वकने सीधा 5 सेकंड रा मांगा किचो जाडी ते बारे चोला किते बतल मंत बरे कुई कुई मुक्तर बतलते अरे दाकड दाकड आज मानते हैं सोने बंदे भूखा हां दे आने आंटी ने ता कोई ने के बती पे सी पता साड़ी ते साय और वेरे रहते भक्ति की रे बांते रोगम ते वासा का बांजे kan के अंदर भक्ति तो करेक्ट काम को अंते हनुमंत महाराज मन को होड़ा ओनो रोत बाई बाबल वासा का तर तर के होता है सुद्धा तांग के नंदा अंत उमड़ सकता याग नाक तक आग आग्रता सूरते का तम सिर्फ बस के यो सुरतम जुड़ी जरा सिन दिसंत अगंता सूडू का बैली की तमक अंते पुतान तो दादा नहीं ज्यादा बैली की तमक बाकी चो जाए तो भान बादे ना निंत मा इच्छ सिन दिसंत अतिकी दिसंत बात उंडू उरुंता दी मन पकक ना बस कड तोले तगी तोले तंग बतल मुको तादला बता पी छोड़ी काढो ಓನಾ ಒಮ್ಮಲಿಗೆ ಬುದ್ಧಿ ಬತ್ತದ ಗುರುಮಂತ ಅದು ಸರ್ದಂ ಸೊನ್ನಕ್ಕೆ ನಡ್ಡುಂ ಕೇಳದ್ಗ ಪಾಕೆ ಮಾಯವಲ್ ಮಂತ ಲಮಾಡ್ಕೆ ವೆಲ್ಲೆ ಲಮಾಡ್ಕೆ ಕೈಲಾಸ ಟಕಡಿ ಅದ್ ಕೈಲಾಸ ಟಕಡಿ ಸುಡ್ತಿ ಓ ಸುಡ್ತಾರೆ ಲಗ್ನಾಲ್ ಸುಡ್ತಾರೆ ಕರಸನ್ಮಗೆ ಲಗ್ನಾಲ್ ಸುಡ್ತಾರೆ ಕೈಲಾಸ ಟಕಡಿ ಸುಡ್ತಾರೆ ಲಂಗ್ದಲ್ ಬಾಂಗ್ ಹುಡ್ತಿತೆ और वो दर्शनार्थ पल्ला जो ध्यान धारण की वाला था
कम से कम 1100 मीटर పొర్రు గుట్టతగా ಮೊದಲಿಗೆ ಕುಹಿ ಮತ್ತ ಬರೆ ಕುಹಿತ ಜಾಗ ಸುಣ್ಣಿಂದ ಅಂತ ಮುಲ್ಕಿ ಇದೇ ಬೇಬಾಡು ಕುಹಿ ಬಾಬಲ್ ತೋರ್ತದೆ ಏರ್ ಮಂದು ಬರೆಗೆ ಬೇಕಂತಲೇ ಪಂಚಲೆ ಕೇಳದಿ डांबर और मनताई लारी होता म्हणता IPM मंडल कैलास टिकडी दर्शनार्थ पल्ला रिटर्न आता मी गुड ड्राइवर अतर बारे वीकेंड बोर्ड रे किने के मनते थोड़ा ऊर के युद्ध का तेरा सपोर्ट पड्डू ಈ ಜೊತೆ ರಾಚ ಕೋಟಕ್ಕೆ ಗೀಸ್ ಹೊಡಲೆ ದಾಂತಂ चलेंगे ना मैं तो किदा विकेट दिसंत की हो विकेट पकतल दिसंत ये लागना थोड़ा ते करून होता बेटर दादा करून बांधा किती टुटरू का मनता है ना ये रे मन ये दिगालो में ते बूडू चुंबा थोड़ा पेपे बिरकल नमो ये रहिया ना
वाते तो कर भाई तो कर